उठ परजळीत जा, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर प्रकाशता. स्वामी जेजू भोवपळी सक्रामेंतान हजर जात आसतना आनी आमी आमचो वेळ ताच्या समोर आराधनांत करशीत आसतना ताच्या परजळांत आमी चड आनी चड परजळीत जाता. त्या समया जेजू लागीं आमी एका गिताद्वारे गावया. दी मोग तुजो ये देवा, आयक तूं प्रार्थना, सांबाळ म्हज्या जिवा. ह्या गिताद्वारे समया जेजू भोवपळी सक्रामेंतान आमी स्वागत करया. दी मोग तुजो ये देवा, दी मोग तुजो ये देवा. दी मोग तुजो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ म्हज्या जिवा. दी मोग तुजो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ म्हज्या जिवा. सोम्या मोजा राया सर्गिंचा, सोम्या मोजा राया सर्गिंचा, लगता मोगा दयाळ देवा मो तुझ्या, लगता मोगा दयाळ देवा मुझ्या. दी मोग तुझो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. दी मोग तुजो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. तुझे विने अर्थहीन है जीने, तुझे विने अर्थहीन है जीने. दी तुझो सांगात सर्गी देने, दी तुझो सांगात सर्गी देने. दी मोग तुझो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. दी मोग तुझो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. तुझे सरशी सोम्या धावून येता, तुझे सरशी सोम्या धावून येता. काळीज मोजे तुका ओपून दिता, काळीज मोजे तुका ओपून दिता. दी मोग तुजो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. दी मोग तुजो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. अर्गा तुका सोम्या, अर्गा तुका, अर्गा तुका सोम्या, अर्गा तुका. महिमा तुका जाओ, महिमा तुका, महिमा तुका जाओ, महिमा तुका. दी मोग तुजो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. दी मोग तुजो ये देवा, ऐक तू प्रार्थना, सांभाळ मोजा जिवा. दी मोग तुजो ये देवा,
सकाळींचे प्रार्थन आमी करया. किर्तनाच्या बुकांत 5वें किर्तन सकाळींचें प्रार्थन जावन आसा. ह्या किर्तनाद्वारे ह्या किर्तना सांगून आमी सकाळींचें प्रार्थन आमी करया. साम 5, साम नंबर 5. म्हज्या उपरांत तुमी सांगीत. सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्काराक चीत दी. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. सर्वेस्परा सकाळींच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. सर्वेस्परा सकाळींच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळींच्या वेळार म्हजी विनती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेरच म्हजी नदर लावन रावता. सकाळींच्या वेळार म्हजी विनती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेरच म्हजी नदर लावन रावता. कित्याक वायट असो मोग करतलो देव तूं न्ही, खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो. कित्याक वायट असो मोग करतलो देव तूं न्ही, खोट्या मनशांक तुजे लागीं ना आसरो. गर्विश्ट मनीस तुज्या दोळ्या मुखार रावंक शकना, दुराचारांचो तूं द्वेश करताय. गर्विश्ट मनीस तुज्या दोळ्या मुखार रावंक शकना, दुराचारांचो तूं द्वेश करताय. फोडकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रक्ताक तानेल्ल्यांचो आनी कपटांचोय सर्वेस्पराक कांटोळो येता. फोडकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रक्ताक तानेल्ल्यांचो आनी कपटांचो सर्वेस्पराक कांटोळो येता. पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपडटां. पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपडटां. म्हज्या दुस्मानाक लागून तुजे नितीन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजो मारोग म्हजे मुखार सरळ कर. म्हज्या दुस्मानाक लागून तुजे विनतीन तुजे नितीन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजो मारोग म्हज्या मुखार सरळ कर. तांच्या तोंडांत नासत, तांच्या काळजांत आसा घात. उक्त्या फोंडा सारको तांचो गळो, पसोवपी तांची जीब. तांच्या तोंडांत नासत, तांच्या काळजांत आसा घात. उक्त्या फोंडा सारको तांचो गळो, फसोवपी तांची जीब. देवा तांकां ख्यास्त लाय. तांचे नाडबुदी वरवीं तांचें पतन जावंक दी. तांच्या जायत्या गुन्यांवांक लागून तांकां भायर धांवडय, कित्याक ते तुजे विरोध उपराटल्यात. देवा तांकां ख्यास्त लाय. तांचे नाडबुदी वरवीं तांचें पतन जावंक दी. तांच्या जायत्या गुन्यांवांक लागून तांकां भायर धांवडय, कित्याक ते तुजे विरोध उपराटल्यात. पूण तुजे थंय आसरो सोदतात तीं संतोसतलीं. सदां काळ तीं संतोसतलीं. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलोय तांचो आधार. पूण तूं तुजे थंय आसरो सोदतात तीं संतोसतलीं. सदां काळ तीं उल्हासतलीं. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राख आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. नितीवंत मनशांक सर्वेस्परा तूंच आशिर्वाद दिताय. एक ढाली भाशेन तुजे कुरपेन तांकां वेडो घालताय. नितीवंत मनशांक सर्वेस्परा तूंच आशिर्वाद दिताय. एका ढाली भाशेन तुजे कुरपेन तांकां वेडो घालताय. आमच्या कंतराचो बूक आमी उक्तो करया. दैवी गायना कंतरा कोंकणी भक्ती गितां. कंतर नंबर H22 आमी काडया. H22 पान नंबर AC आनी 3. ऑन पेज नंबर 83 यू फायंड हिम नंबर H22. देवा तुजी स्तुती करता. मरिये बरी, जॉबा बरी, दाविदा बरी, पौला बरी. देवाची स्तुती करून ताच्या हजरपणांत आमची मुखामळां परजळीत करून घेवया. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव वाचता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव वाचता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तू
तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तेनं हाव गायता दैविक शब्दान. दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्ते सगळ्या सक्तेनं हाव गायता मुझ जीव वाचता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या मुझ जीव वाचता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी दाविदा बरी हांव आज नाचता म्हजो जीव वाचता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव वाचता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता मोगाच्या आमकां देवा गर्ग आनी होगलाब दिवंक जायतीं कारणां आसात. We have many reasons to thank God, praise God and glorify Him. In a very special way, let us remember all those who are celebrating their birthdays, wedding anniversaries, and those who are saved by the Lord from COVID-19 and other many calamities and scarcities and troubles and sicknesses and great tragedies in life. देवा गर्ग आणि होगलाब दिवे आम्ही जनन दिवस आचरतात. अनिता पिंटो निर्मार्गा, फियोना कार्डोजा केमतूर, 70 वर्सांचो जनन दिवस जॉन लोबो गंगोळ्ळी, 9 वर्सांचो जनन दिवस एलिझा डी क्रूज बेल्डूर, आस्टन विजिल रेबेल्लो भुरगो 14 वर्सांचो जनन दिवस आचरता. पयलो जनन दिवस ल्हान भुरगो जैडन लूक डिसोजा मँगलोर, 5 वर्सांचो जनन दिवस भुरग्याचो एडन आशेर डिसोजा डेन्मार्क. आणि विशेष रितीन आज देवी कलोरेत्र मंदिरात संतोष पावता. मनात एक बाप बॅप्टिस्ट पायस SVD ते आपलो जनन दिवस आचरतात. बरे ते गावपी जावन आसात आणि अपुर्बेचे प्रसंगदार ते जावन आसात. भोव अपुर्बेचे याजक जावन आसात. ह्या दिसांनी बिस्पांच्या संघाचे भारत देशांत आसचे आमच्या बिस्पाच्या संघाचे ते सेक्रेटरी जावन ते विंचून आयल्यात. तांकां बरी भलायकी लांब सर आशिर्वादान तांचेर आमी मागया. जनन दिवस आचरतल्या समेस्त तांचेर आणि काजाराचो दीस आचरतल्या समेस्त तांकां बसो देवाक आमी काळजान जावन अर्घ आनी होगलाब दिवया. जेजूच्या भोवपयत काळजाच्या मानाक अर्घ आनी होगलाब दितात. वेरा आल्वारीस मुंबय, भाग्यवंत त्रिंदादीक अर्घ आनी होगलाब दितात. बीना रेबेल्लो कारगर, दैवी काकुतीक अर्घ आनी होगलाब दितात. बीना रेबेल्लो आनी कुटुंब कारगर जिवितांत बरो जिविताची सांगाती मेळिल्ल्या पासत एकल्यान देवाक अर्घ आनी होगलाब दिला. लायवन डिसोजा घाटकोपर, बेनेडिक्टा वाज एंजलोर, काश्मीर आनी आयरीन डिसोजा पेर्नाल. जेजूच्या भोवपयत काळजाच्या मानाक आर्विन आल्बन कुर्ला आनी तांचे कुटुंब जे कोणाक बरेपण लोपलां तांणी सबार जाणांनी हांगासर साक्ष दिल्या. तांच्या समेस्तां बसत आमी अर्घ आनी होगलाब दिवया. आनी आल्बर्ट आनी कुटुंब बाजाल तांचे बसत देवाक आमी अर्घ आनी होगलाब दिवया. आनी मरिये बरी हांव स्तुती करता, पावला बरी हांव मोग करता म्हण आमी गावया.
मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव वाचता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव वाचता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या हालेलुया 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 अर्गान तुका मुक्ला तुका जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सोडवणदारा अर्गानी मुक्ला तुका ससनाच्या ससना हालेलुया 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 देवाच्या हजरपणांत समेस्त तांच्या गरजा आनी त्या संवासाचो मागोवंक आमकां व्हरतो अवकाश अविनाश लोबो कॅनडा कॅनन जॉयल डिसोजा पेर्नाल रोशन मेंडोन्सा मुंबय मेल्विन रोजारियो बरें काम मेळच्या खातीर पेरमो दिता अनिल शाली मरिया अनिल शाली एंड मरिया बेलतंगडी जैन फुटाडो बोरिविली हांच्या त्या सांवा पासत आमी मागयान की सबार जाणांनी तांचे त्या सांवा धाडल्यांत हर एकल्याची त्या सांवा भोव पवित्र सक्रामेंताच्या पांयां तळा दवरून आमी भक्तीपणी मागया आतां सबार कुटुंबांनी मरण पावल्यान ह्या कोविड-19 लॉकडावना वरवीं सबार जाणांची मरणाची रीत बऱ्या तरान करूंक साध्य जावना मिसाचें बलिदान भेटोवंक साध्य जावना तशें जाल्यार सर आत्म्या जाल्लेल्या हर एक पपय सक्रामेंताच्या पांयां तळा दवरून तांचे आत्म्या साल्वार जावचे खातीर मागया दुखेस्त कुटुंबान समियान जेजून बुजोवण्याच्या हातांत बुजोवच्या पासत तांची दुखां बसून काडच्या खातीर पुनर्जिवंतपणाच्या बरवशान भरच्या पासत आमी मागया मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस देवादीन गिल्बर्ट रोड्रिगस पुलकत्रींतल्या आत्म्या पासत मिस्तिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन गिल्बर्ट रोड्रिगस मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस मोडांकाप देवादीन थॉमस मास्कारेनस मिरा रोड फेर्नांडीस गेल्या आनी रोड्रिगस गेल्या कुटुंबान चलिल्ल्या पासत मिस्तिता बांदुरता देवादीन रोनी रोड्रिगस मुंबय देवादीन जाल्ल्या कोवीड पिडेस्तां पासत मिस्तिता बिना रेबेल्लो तारगर कुटुंबान चलिल्ल्या अलगड्या पासत मिस्तिता साबिता रॉबिन वाज वालेन्सिया देवादीन विक्टर लिओ लोबो मँगलोर देवादीन लॉरेन्स डिसोजा देवादीन गास्पर मोंतेरो ताने देवादीन अँटनी सिक्वेरा मँगलोर देवादीन जॉन पॉल डिसोजा वालेन्सिया देवादीन थॉमस मास्कारेनस मालाड देवादीन रेमिडियस आनी इग्नेशियस सिक्वेरा किनीगोळी देवादीन फ्लोरिन मेनेजस बेळवाय देवादीन जेम्स डी सिल्वा उद्यावरा देवादीन लूसी मेरी लोबो विटला देवादीन पॉल मास्कारेनस बेंदूर देवादीन इग्नेशियस सिक्वेरा आनी कुटुंबान चलिल्ल्या मलगड्या पासत मिस्तिता वासय टावन देवादीन स्टॅनी बर्बोजा मरण 7 दीस जाले बेलमांट टावन देवादीन पॉल बर्बोजा मरणाचो दुसरो वार्षिक दिवस मुंबय टावन देवादीन नथालिया डिसोजा दुबय टावन मरणाचो दुसरो वार्षिक दिवस देवादीन स्टॅनली डिकोना बेंदूर देवादीन फ्रांसीस मार्सेलिन लेन्वी ड्रिग्रासिया
लूड्स, लियांडर, सॉल, एफ्रेजिया, गोवा. देवादीन अम्ब्रोस सिक्वेरा, मुणकूर. देवादीन स्टीफन पिंटो, सिर्वा. देवादीन लुईस पिंटो आणि जोकिम डिसोजा, मँगलोर. देवादीन पॉल ऑगस्टिन पिंटो, बाईंदर. देवादीन विक्टर लुईस कॅस्टेलिनो, मरणाचो 500 वार्षिक दिवस कारकाळतावन. मरून 6 महिने जाले. देवादीन अँटनी पिंटो, कांदिबिली. ह्या सर त्या सवा पासत भक्तीन आमी मागया आनी सरलेल्यांच्या आत्मीय साल्वार जावच्या खातीर आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश ताचेर फंगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमीन. सरलेल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमीन. मार्काच्या वांजेलांत 4थ्या वसवरांत 40 वळीर तावन अशें आमी वाचता. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 6 वर्स 41. उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हातीन घेतल्यो. सर्गाक दीस लावन ताणें अर्घां दिली आनी उंडे मोडन पंक्तीर बसलेल्यांक वाडोवंक शिसा लागीं दिले. 2 मासल्योय तेच परी समेस्तांक वांटल्यो. समेस्तां जेवन दादोशी जालीं. वाडन उरलेले उंड्याचे आनी मासल्याचे कुडके तांणी आरयत आसतना 12 दालिंबर जालीं. जेजून केल्लें एक वर्तें अजाप ह्या विशयांत आमी नियाळ करता. 3 दिसाचे की चड दिसांत हांव समिया जेजू सांगाता लोक आसलो. जेजूक बिरमोत दिसली. देखून तांकां जेवण दिवंक जेजून निर्णय केलो. आमी कश्टांत आसतना जेजूक बिरमोत दिसता आनी तो आमकां कुमो करूंक आशेता. आनी ताणें आमकां कुमो करीत जाल्यार कितें आमचे थावन तो आशेता गे म्हणलें ह्या अजापा वेळार आमी पळयता. जेजू आपल्या शिसा लागीं विचारता तुमच्या लागीं कांय तरी आसा जाल्यार लोकांक दिया. तांकां पारखुंचे खातीर जेजून म्हणलें. ते म्हणाले आमच्या लागीं कांयच ना म्हणून. पूण वचून पळया म्हणटा आसतना ते पळोवन येता आसतना एका भुरग्या लागीं आसले 5 उंडे आनी 2 मासल्यो तांणी पळयल्यो. आपणा लागीं आसलें ताणें दाखयलें ना. पूण ल्हान भुरगो ताका कळीत नासलें आसलें. ताणें सकाळां मुखार तें दाखोवन तो खेळो नासलो जय देखून तें येवन जेजू लागीं सांगता आसतना जेजून म्हणें तें हांगासर हाडा. शीस वचून हाडटा आसतना भुरग्याक कंडी जावन ताणें जावन दिवना जावंक पुरो. शिसांनी व्हरताना ताका बेजार जालें जावंक पुरो. पूण जेजून हातीन घेतलें. जेजून हातीन घेवन थंयसर अजाप करतना थोडे संगती आमी पळयता. जेजू हातीन घेता, देवाक अर्घां दिता, मोडटा आनी वांटता. आमच्या जिवितांत आमी कितें देवाच्या हातांत समियाच्या हातांत दिल्ल्या वेळार वर्तें अजाप जाता. त्या भुरग्यान खुशयेन दिलें वा नाखुशयेन दिलें समियाच्या हातांत गेल्लेंच अजाप जालें. आमच्या जिवितांत हे मोगाचें न्हू. आमचें जें कितें आसा सगळें समियाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया. आनी समी कितें घेता देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. म्हणजे आमच्या जिवितांत जें कितें घडलां तें आमकां दूख हाडूंक पुरो. ह्या दिसांनी कोरोना वायरसा वरवीं पिडा, तत्वार, समस्ये, कश्ट, काम ना जावचें, आर्थीक समस्ये, आमची येवजण्यो अर्द्यार उरच्यो, आमच्या मोगाच्या मनशांनी कश्टावचें. मोगाचें न्हू. ह्या वेळारय आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक आमी शिकया. सगळीं देवाची मांडवळ म्हण आमी स्विकार करया. तेन्ना थंयसर आमच्या जिवितांत अजापां विजमीत आमी अनुभव करता. देवाच्या कुशेविणे एका रुखाची एक खोली सय जडाना. समिया जेजून आमकां म्हळां तुज्या माथ्याचे हरी एक केस सयत मेजून दिल्यात. बऱ्या घडयेंत आनी दुखाच्या घडयेंत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवंक शिकया. जॉबा बरी सांगूंक आमी शिकया. देवान दिलें देवान वेलें हरशिल्लें जावं समियाचें ना. जर तर देवात थावन आमी बरें जडलां, देवात थावन दुखी कित्याक, कश्टांचे दिसी कित्याक आमी स्विकार करूं नजो. म्हणटसून जेजू समी जेजू उंडे मोडटा आनी ती मासली मोडटा. त्या भुरग्या बेजार जालें कोण ना. हांवें दिल्ले उंडे मोडटा तो. जेजू मोडूनच गेलो. मोड आनी तो दालयेन घालूनच गेलो. धालयो भरल्यो. 5,000चे चड लोक म्हणजे 15-20,000 लोक आसलो कोण ना. सगळां जाय परत्यो सगळीं जेवन दादोशी जालीं. म्हाका आमच्या जिवितांत देवाक आमी अर्घ आनी होकलाप दिल्ल्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत दादोशी जाता. वी विल बी सॅटिस्फायड. नो अदर थिंग इन दीस वर्ल्ड विल सॅटिस्फाय अस. Only when we surrender ourselves to the will of God, to the plan of God, to the providence of God, we will be satisfied. भरोन ओमतोच्या मापान आनी की 12 दालीं उरलीं. आनी समियान मोगाचें तें वांटलें. मोगाचें आमी वांटूंक शिकया. कितें आमी वांटया? भावार्थ वांटया, भरवोसो वांटया, मोग वांटया, शांती समाधान आमी वांटया, सुवार्थ आमी वांटया. जेजू थंय आमी पळयता जेजू हातीन घेता, देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता,
मोडता वांडटा आमच्या जिवितांत आमचे जिवीत देवाक समर्पण दिले वेळार सोमी तडेपटीन सोमी आमकां मोडटा म्हण आमी चिंतल्यार देव मोडटा तरी बांदता आनी आमकां वाड अशें करता आमी वाडटा आनी आमच्या जिवितांत देव आमकां महिमे बरीत करता. तर म्हाका न्हू पण दिमी घालून जाता दिमी घालान ह्या घडये विशेष रितीन आमी मागया पिडेस्तांक देवान गुण करचे खातीर कश्टतानाचे कश्ट हळ करचे खातीर हरी एक तातवार पयस करचे खातीर बरोवन ओमतांच्या बापान आशिर्वादां बेसांव आमी जोड घेवच्या खातीर आमी मागया हें गीत गायता आसतना आपड जेजू म्हाका आपड पान नंबर 169 पेज नंबर 169 I-26 कंतर नंबर I-20 आपड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. पातकी स्त्रीयेन तुका बावटाना पडले कश्टल्यांक तुवें बरें केलें बावटान हांव तुका सोम्या आजा पडता पांयान तळा तुज्या सर पडता. पातकी स्त्रीयेन तुका बावटाना पडले कश्टल्यांक तुवें बरें केलें बावटान हांव तुका सोम्या आजा पडता पांयां तळा तुज्या सर पडता. दोन्ही हात वयर कर म्हणया. सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी कृपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. कृपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी. आपड जेजू तकली बागावन जेजूच्या आशिर्वाद आमी जोडया. आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. प्रवेश गीत आमी गावया आमच्या देवीक भक्ती गायना बुकांतले गीत नंबर A7 पेज नंबर 21. कालच्या काळजान मंदिरान तुझ्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकामचे सौम्या मी रडता
कोण मोनान तुका लाभता सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी सर जावन आसा तुझ्या दाराचेर सोम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुजे लागीं सोम्या आमी आयल्या सर्वेच पोरा देवा तुजो आदार म्हाका आमच्या काळजान मंदिरान तुज्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या आमी रडता कोण मोनान तुका लाभता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो भोवमोगाचे न्हू आमी आब्राहामाक भावार्थ तसो बापूय म्हण आपयता तरी आब्राहाम सयत दुबावलो भियेलो कावजेलो ताचे थंय आपधैर आयलें देवान केल्ली बसवणी देव पंथाक पावयतलो गी ना म्हणून तरी सवकास ताच्या भावार्थान ताणें वाडावळ जोडली भावार्थान तो घट जालो भावार्थान तो थीर जालो आमकां आपोवणें दिल्लो देव सदांच विस्वासी जें कितें ताणें आमच्या जिवितांत बसयलां तें तो करतलोच आनी विशयी जावन सुमी जेजू आमकां म्हणटा बरो रूख बरें फळ दिता पाड रूख पाड फळ दिता आमी बरो रूख जावचें म्हळ्यार भावार्थांत देवाच्या भासावण्यो देवान केल्ल्यो बसवण्यो संपूर्ण जातेल्यो म्हणून पातयोचें मरिये मायेक सदैव म्हणून एलिझाबेथीन आपयलें आनी त्या वेळार ती म्हणाली देवान तुका केल्ल्यो त्यो बसवण्यो संपूर्ण जातेल्यो म्हणून सत मानलेली तूं भागी तर मग आमच्या जिवितांत देवान जें कितें बसवणें केल्यात ते तो पंथा पावयतलोच आमी ताका सहकार दिवया आमी सोम्यातय एकवटान रावया बरो रूख आमी जातल्या बरें फळ आमी दितल्या तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया सबार फावटी आमचो भावार्थ धंडळ्ळा सबार फावटी आमी दुबावल्या सबार फावटी बरें फळ दिवंक आमी फाटीं सरल्या देखून देवा कडचें बक्षणें मागया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन. सोमिया काकूल कर सोमिया काकूल कर क्रिस्ता काकूल कर क्रिस्ता काकूल कर सोमिया काकूल कर सोमिया काकूल कर प्रार्थोया देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व गडितांनी तुंस तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सबारांक चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी सर्वेस्पराचें उतर अब्रामाक एका दर्शनांत आयकोंक मेळ्ळें भिये नाका अब्रामा हांव तुजी ढाल हांव तुका व्हडयेक इनाम दितलो
अब्रामान जाप दिली, देवा म्हज्या सर्वेस्परा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगीं बाळां म्हाका नात आनी दामास्कसो एलियाजर म्हजो दायजी जातलो. आनी अब्रामान म्हळें, पळय, तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय. म्हजो एक घर साकर म्हजो दायजी जातलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक मेळ्ळें, तो तुजो दायजी जावचो ना, बगार तुजो सुपूत दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो, मोळबाक दिश्ट लाय आनी तुज्यान थांगता जाल्यार नेकेत्रां मेज. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हेस परी तुजी संतत जातली. अब्राम सर्वेस्पराक सत मानलो आनी हें ताचें नितिवंतपण म्हूण लेखोन आयलें. ताणें ताका म्हळें, हांव तो सर्वेस्पर तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर कालदेयाच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो तो. तेन्ना अब्रामान विचारलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सर्वेस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बोकरो, एक कोवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी. अब्रामान ह्यो मनजती हाडल्यो. त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी तीं अर्दां एकामेकाक फूड करून दवरलीं, पूण सुकणीं ताणें कातरलीं नात. गीद येवन त्या मासा कुडक्यांचेर पडले, पूण अब्रामान तांकां धांवडायले. दीस धारीर पडतना अब्रामाक गाढ न्हीद पडली आनी तो भियान थरथरलो. दीस धारीर पडोवन काळोख जालो तेन्ना एक दुवर आकटें आनी एक जळती सूड दिश्टी पडली. ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरोवन गेली. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्रामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें, तुजे संततीक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंय थावन युफ्राटीस महान्हंय पर्यंत. देवाचें उतर हें, देवाचे वडकार. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पर सदांकाल उगडास आसा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांच उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाखाना ताचें नांव हरसिया. पर्जां मदें ताची विचित्र कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया, ताची होगळीक गाया. सर ताची महत्कार्यां वर्णिया. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बगा. सर्वेस्पराक सत्तलांची काळजां संतोस बरी जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावा. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. सर्वेस्परान केल्ल्या सर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमच्या मतीक हाडा. तुमी जावन आसा ताच्या सेवका अब्रामाची संतत, ताणें वेंचून काडलेल्या जाकोबाची भुरगीं. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें केल्ले बसावणेचो 1000 पिळग्यां पर्यंत, ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाल ताका उगडास आसा. ताणें अब्रामा सुवें केल्लो करार इजाकाक सपूत घालून दिल्ली भास तीस ती. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी म्हजे सुवें रावता तो यथेश्ट फळ दिता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. मातेवा फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, फटकीर ह्या प्रवाद्या विशंत 17 घेया. ते तुमचेशी बकऱ्यांच्या वेसान येतात, पूण भितरल्यान
ते ग्रासूंची वाकटां जावन आसात. तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. कांटेरींत दाको कुंटूंक मेळनात वा सारांट्यांत अंजुरां काडूंकी मेळनात. तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो हर एक रूख खातर उज्यांत लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाचे न्हू आमी रस्त्यार वता आसतना खंयचोय रस्तो नवस केला, ग्लॉसी फिनीश जावन सोबीत दिसता, आमकां व्हरतो संतोश जाता. सरकारान अधिकाऱ्यांनी वेळार रस्तो बरो केला, आतां रस्तो सर्वीस जाला म्हणून आमी चिंता. पूण थोडे दीस वता आसतना जर तर तो रस्तो पाड जावंक सुरू जालो, तांदूळ आसली जेल्ली फातर वयर येवंक सुरू जाले, थंय हांगासर फोणकुले पडल्यार आमी म्हणटा वय तें काम बऱ्या तरान करूं ना, फिनिशींग सारकें करूं ना. देखून काम करता आसतना बऱ्या तरान आराम करीचय, मदघाती बऱ्या तरान तें करीचय, बरें फावंडेशन बरी बुन्याद आसून बऱ्या तरान कशें तें करीचय की घट्ट बळवंत मजबूत जावच्या बरें तें करीचय आनी अकरेक तें फिनिशींग बऱ्या तरान करीचय. आनी त्याच रितीन आमी आमच्या भावार्थाच्या जिवितांत तशेंच जियेचें. आमी आब्रामाक भावार्थाचो बापूय म्हणटा, कित्याक ताचें जिवीत ताणें बऱ्या तरान आराम केलें. देवाचो ताळो आयकून त्या कालदेयाच्या ऊर गांवांतलो तो भायर सरलो आनी ताच्या जिवितांत आमच्या बरी चोय अस्कत सबारपटी ताका दुबाव जालो. 52 वर्सांच्या प्रायर देवान ताका बसयलें, ताका चेतावनी एक वर्ती संतत उत्पन्न करतलो म्हणून. पूण लगभग 9 वर्सां पर्यंत ताची पतीन गर्भेस्थीण जाली ना. मोते तो भियेलो, घाबरलो. हांव मेल्या उपरांत म्हजी आस्त बदी कोणाक त्या गुलाम स्त्रियेच्या भुरग्याक वेता कोणना म्हणून, आनी हे पटी आपल्या सेवकां पैकी मालगाड्या सेवकाच्या भुरग्याक वेता कोणना म्हणून तो दुबावलो, भियेलो. देखून देव परतून परतून ताका तो बसयता. म्हणजे देवाची बसवणी परतून परतून अब्राम उडास हाडटा आनी ताचेर तो पाती येता. आनी देवाक थंयसर सॅक्रिफीस भेटयता आसतना तो सगळोच भियेलो म्हणटा पळय पुस्तक, घाबरलो, कांपलो, तो घाड न्हिदेंत आयलो. ताचो अर्थ अब्राम भियेलो कित्याक तो अस्कत, तो पातकी, तो चुकीदार. जाल्यार देवान ताका पवित्र भाग्यवंत ताणें केलो. मुखाचें आमी देवाच्या बसवणेचेर भियेता, खावं जेता, पंता पावतले की ना म्हण आपधैर बगता. पूण देवातय आमी तेर राविल्ल्या वेळार आमी पाती येता. आमकां आपोणें दिल्लो देव तो विस्वासी, तो ताणें केल्ल्यो त्यो बसवण्यो तो पंताक पावयतलोच. अब्रामा परी अखेर पर्यंत मोगाचें आमी आमचो भावार्थ जियेवया, बऱ्या तरान करया, बऱ्या तरान जियोंक प्रयत्न करया, बऱ्या तरान अखेर करूंकी आमी प्रयत्न करया. त्या दाडा समयाचे एकवटांत राविल्ल्या वेळार अशें बरो रूख बरें फळ दिता की आमी बरें फळ आमी दिवंक शकतले. ताचे वेळे मोगाच्यान आमी कांयच करूंक शकना, कित्याक समी जावन आसा खरी दाखवाल, आमी जावन आसा फांटे. ताचे थंय एकवटान राविल्ल्या वेळार मोगाच्यान बरी भलायकी आमच्या कुडीक मेळटा, आमच्या आत्म्याक, आमच्या जिवाक मेळटा, आमच्या जिविताक मेळटा. आमी बरें फळ दितले आनी त्या बऱ्या फळा वरवीं आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमी परगट करतले. असलें भाग आमकां हर एकल्यांक तें फावो जावं दी. बेटोने गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर D15 पेज नंबर 44. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या गावान पेटो, हाडून आयल्या काणिको, घे बापा मोगान त्यो. मोगान तुवें आमकां दिल्लें, धन दिर्वे सगळे आमचे, वांटून घेवच्या दुबळ्या मोदें, सांगलाय सोम्या आमकां तुवें. मोगाच्या नादान बरो,
भावा बहिणीनो आमी भेटोनचे हेमिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या मनाकडे मेमीक आमच्या आख्खे पयसाच्या आदावास सर्वेस पर म्हणून घे ह्या उंड्या सवय आमचें जिवीत देवाक आमी भेटोन दिवया आमच्या हर एक गरजो आनी विशेश जावन ह्या दिसांनी आमकां आसचे कश्ट संकश्ट दूख तत्वार भिरांत गावजणी सगळी कालसीन दाकार असो सवय देवाक भेटोन दिवया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो यज्ञ तूं मानून घे या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजांची भक्ती हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो आमची काळजां आमी उंच बारुया सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी ससनाच्या देवा सर कळी आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या धीन वासणेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी धीन वाचता जाल्यार हेय तुजेंच आमकां आनी एक देणें आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजी होडवीक बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमीच तुज्या कृपेंत वाडत वेता देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुका जय उसगी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दिती आमकां समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची म्हज्या समया म्हज्या देवा तेच परी ताणें दाका रोसान भरलेली काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समया म्हज्या देवा भावार्थाचो घुट परगटुया सौम्या जेजू तुझे मर आमी समारंभा तुझे पुनर्जीवन आमी परगडता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आमी येता मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी समरमता जेजू मेलो मेल्या मदें देवलो पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक चडला म्हणून आमी परगडता तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन
तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सडवण दिता तें बलिदान तुजी कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता बापा तुवेंस तुज्या पवित्र सभेक दिल्ल्या बलयेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी कालसींत वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकेच कुडींत मैपसान एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मानाक जेजू समी एक जिवी बली आमी जावंक निर्मी बापा सांचे खातीर आमी ही भेटवणी करता त्या समेस्तांची काकूत कर दया करून तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाची पेटर पॉल आमच्या गवळी बापाची पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी सगळ्या मणयारांची तशेंच ही भेटवणी करतल्यांची हांगा हजर आसलेल्या आनी सगळ्या तुज्या परजेची तूं काकूत कर शेकीन क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची दया कर आनी जांचो भावार तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राजांत घे दयाळ बापा ओंकार मरिये देवाचे माये सांगता भगवंत जुसेतीचो निश्कळवंत पती तुज्या धर्मता आनी सर भक्तां बराबर आमा समेस्तां तुज्या भुरग्यां सर्गीचें सूख जोडूंक फावो कर तुज्या राज्यांत पाचकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले सगळे तुज्या रचण्या बराबर आमी तुका वाखाणूंक फावो त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताजे वदेशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवा बापान दिल्लें बक्षणें आमी एकामेका बोगसूंच्यात आमी गळसून घेजय देखून सर्गींचे राज आमचे मदें येवच्या भक्तीपणी आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतलें आमकां निवार विशेश करून ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतलें सगळ्या मनशा कुळाक तूं वाटय दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय त्या राजवटी पदव्यान महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसा एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संगता ती आमचेर सर्ती आनी क्यास्ताडेन जावं पूण तुज्या काकुतीर आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकेने वकात दिवं हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी म्हणजे पितरांच्या म्हाका फावो ना पूण त्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं कुमगाराचें गीत आमी गावया आमच्या देवी गायना कोंकणी भक्ती गितांतलें गीत नंबर E28 पेज नंबर 62 हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांवलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोग करच्याक दिता हांवलो मोग कर एकामेकाचो
सोम्या तुवें केलोय तोसो. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे करिया. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत बोपय सक्रमेंट खरोच हजर आसाय खरोच हजार आसा म्हण हांव पाती येता. हांव पाती येता हांव सर वस्तू प्रास सर्वस्तोम प्रास तुजो चड मोग करता जो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रमेंट घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो न्हू. म्हज्या काळजांत आसाय म्हण हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून आनी हांव तुजे थंय हांव तुजे संपूर्ण एकवटीत जाता. कोण एकवटी जाता म्हाका तूं फळां बरीत कर. म्हाका तूं फळां बरी उरचें तसलें फळ उरचें तसलें फळ हांवें दिशें कर. हांवें दिशें तुजे तावन केदिंकच तुजें तावन कितें हांवें वेगळा सार जावंक वेगळो चार म्हाका सोडी नाका. सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या आमोली कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या नव्या जिवान भरताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवं सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळाशें कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. हो मोगाच्यानो आज मनादीक बाप बॅप्टिस्ट पायस एसवेडी तांचो जन्म दिवस आचरशितात. देखून देवाक आमी अर्घ आनी होकळाप दिवया. इतल्या पुर्वेचे याजक एसवेडीक आनी सगळ्या पवित्र सभेक देवान दिल्ल्या पासत ते तेग जण याजक ताच्या कुटुंबांत तांचो मलगाडो भाव जेकब पायस एसवेडी कोऱ्यांत मिसांव वावर करना आसा. तांचो धाकटो भावय विलियम पायसी एसवेडींत याजक जावन आसात. हे तेग जण याजक एकाच कुटुंबांत आसात. ताची आवय 90 वर्सां उतरल्या. ह्या कुटुंबात ताका जायते भाव भयणी आसात. ह्या दिसांनी तांकां कॉन्फरन्स ऑफ कॅथलीक बिशप्स ऑफ इंडिया बेस्पांच्या भारताच्या संघाचो ते एक्युमेनिझमाचो सेक्रेटरी ते जावन आसात. तांच्या नव्या वावरान नव्या जबाबदारेन ती देव तांकां सर आशिर्वादांनी नेटोवणी म्हणून आमी मागया. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो मोग परमिता सोकोरो सर्व काळी सोमी पात्येने सो दुबळ्या धाकट्या गादार नितला बोसो सगळी कानन सर्वांग मोगान पोसो दुखेस काळजांत दयेन बोजसो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो मोग परमिता सोकोरो मोगाळ पुता सोवे आमकां मरिया शिवादी आमकां आमच्या दुस्मनांतली बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.